प्रभु जेजू आमच्या प्रभू जेजू हो पवित्र संस्कारान ह्या वेळार तूं हाजीर आसा आमचे मुखार उंड्याच्या रूपान आसा खरो जिवो देव हो पवित्र संस्कारान आमकां भेटूंक आनी आमची भेट मानून घेवंक तो रायांचो राय तो देवांचो देव तोच अरुंद तोच शेवट संसार सोरोपर्यंत हांव तुमचे सांगता आसा ह्या आश्वासन आमकां दिवन ह्या भोव पवित्र संस्कारान खरो जिवो देव हाजीर जाला आमची नदर ताचेर दवरली ह्याच सोमयाक फावो सगलो मान आनी महिमा सगलो नमस्कार ताका एकल्याकूच फावो ताचीच पदवी ताचीच महिमा ताचीच स्तुती देखून आमी सगल्या काळजान सगल्या मनान सगल्या बळान सगळे सुखतेन ह्या एकाच खऱ्या जिव्या देवाक आमची मान खोल बागावन पुर्निपाट आनी नमस्कार करूया पवित्र ओराची मांडावळ करतली पवित्र फॅमिलीची समुदाय नाकेळी सगळ्या वांगड्यांक तुझ्या हातान घालता
आनी तांचे बरोबर आमी सगलीं आमी तुजींच देखून आमचे जण एकल्याचें जिवीत आमचे जण एकल्याचे घोराबे आयज तुज्या पांयाशी दवरून तुका एकाच दुनिया देवा आमी पोरनिपाट नमस्कार करून हो वेळ सारता. सुम्या जेजू, आयची सांजेर आनी ह्या वेळार हांव तुका आर्गां दितां आनी हांव तुका दिनवासतां. तूं म्हजो रोजनार, तूंच म्हजो सोमी आनी तूंच म्हजो दोनी. म्हजें सगलें जिविता पासत म्हज्या सगल्या बरेपणा पासत ह्या वेळार ह्या उंड्या रुपान ह्या पवित्र साक्रामेंतान तूं हाजीर आसाय. देखून तूं म्हाका मेळूंक आयलाय. हांव तुका मान बागोयतां आनी तुका नमस्कार कोत्तां आनी ही म्हजी भेट तूं मानून घे म्हूण मागतां. सगलीं आमी आमची मान बागोवंक आमच्या दोनयाक, आमच्या जेजूक, आमच्या देवाक आनी आमच्या सुम्याक नमस्कार करुया. आयज खरीत भाशेन आमचो विशय जावन आसा हांव तुका दिनवासतां. आयज जेजू आमचे मुखार हाजीर आसा. तर आतां ह्या वेळार आमी जोन एकलीं जी देणी आमकां जेजून फावो केल्या, जे उपकार आमकां मेळयल्यात दिल्यात, जे सूख आमकां दिलां, जे बरेपण आमकां दिलां, ते सगळें जेजू मुखार आमी व्हडल्या ताळ्यान उच्चारून आतां जेजूक दिनवासुया.
जाता ते भाशेन जाता तितल्यानूय भियेनासतना लजनासतना व्हडल्या ताळ्यान ह्या आमच्या जेजूक आमच्या सुम्याक आमच्या देवाक वाखाणूया. जेसू मुगाळा आर्गां दिनवास महिमा तुका. तूं पृथ्वेचो रुचणार आनी पृथ्वीर जें सगळें घडटा तें तुजेच कडलें येता. ह्या पावसा पासत वादळ मोळां पासत आनी बुड्ड्यां पासत दुनिया तुका आर्गां दिनवास दिता. हें पळोवन हें भोगून आमी तुजो मोग ओळखूंक ह्या सृश्टीच्यो वस्तू समजूंक तूं आमकां फावो करताय. देखून तुका आर्गां आनी दिनवास. ह्या बुड्डेच्या पावसाक लागून जायतीं जाणां कश्टवतात, जायत्यांचीं घरां पावतात, जायत्या जाणांक शेतान त्रास जाता. हे कोश्ट त्रास आमच्या जिविता पासत आनी आमच्या जिविताच्या प्राचिता पासत तुवें आमकां फावो केलाय. देखून तुका दिनवासतां आर्गां दिता. मोगाळा जेजू, हांव तुका आर्गां दिनवास दिता. आयच्या दिसा तुवें म्हाका हे बेटेक हाजीर केलोय म्हणून आर्गां दिनवास तुका. सगळें जें बरेंपण तुवें म्हाका दिलें म्हज्या जिवितान, आर्गां दिनवास तुका. खरीच भाशेन हो सोयेक तुवें आमकां दिलाय. देखून पवित्र साक्रामेंतान तुका भेट करूं आर्गां दिनवास तुका. सगळ्यांक तुवें आमकां आयज हाजीर केलें. देखून ही तुजी भेट आमी घेवंक आर्गां तुका जेजू. महिमा तुका जेजू. दिनवास तुका जेजू. प्रेज यू जीसस. थँक यू जीसस. लव यू जीसस. भोव सर्गींच्या बापा मोगाला जेजू, सर्गींचे माये, हांव तुका दिनवासतां आर्गां दिता. हे दिसा खातीर, हे वेळा खातीर आनी आमकां तुवें हे पवित्र मंदिरान एकठांय केल्या खातीर. मोगाळा जेजू, हांव तुका दिनवासतां साबार देण्या खातीर तुवें म्हाका फावो केलाय. देखून बापा तुका दिनवासतां हे म्हज्या घोराब्या पासत, म्हज्या वावरा पासत, जो वावर हांव म्हज्या फिरगोजीन कोत्तां. PPC कशें वावुरतना म्हज्या वाड्यान समुदायान हांव तो फुडें व्हरतां. तें तुवें म्हाका विचून काडलें. देखून बापा हांव तुका दिनवासतां. मोगाला जेजू, जायते देण्यांनी तुवें म्हाका फावो केलें. जायते बरेपणान तुवें म्हाका फावो केल्या खातीर हांव तुका दिनवासतां. मोगाला जेजू, सोर भोंवतेन म्हज्या आसलोल्या भाव भयणांकूय ती फावो ती देणी फावो कर म्हूण तुज्या लागीं मागतां आनी तुका दिनवासतां बापा. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस.
I love you, Jesus. Sobi sundo fula basso vici suadi vola cadi papa tuca arcadita tuja suona gayon kota. Today we celebrate the feast of Mount Carmel in our personal Carmel convent. Mother Mary was the first tabernacle to carry you, Lord, and pray for the Carmelite nuns. God may bless them abundantly when they are silently praying for us to the election. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Somia paso, doria tude, masecate, papa tuca, arcadita, ducha soga, gayon kota. जेजू मोगाळा तुका दिनभास आमचे तुज्या उत्तम देण्यांनी तूं आमकां भरताय आमचें जिवीत दर दिसाक सुफोड जावंक आमकां सगलीं बरेपणां मेळूं जायत्यो वस्तू आनी सवलत्यो तूं आमकां फावो करताय फाटल्या दिसांनी मारेकार गरमी ह्या दिसांनी चड पावस गुडेक विचार आमकां खरेंच ही देणी तुवें आमकां दिल्ली आमीच विबाडटाव काय तरी आसतना सोम्या पावस गीम गोरमी आमच्या जिवितांत तूं दिताय
तांचे वरवीं आमची श्रिस्ती वाडत वता। तांचे वरवीं आमकां वेळा वेळार आमकां युक्त फळां फावो जातात। गुडीक सिजनल फ्रुट्स आमी म्हणटा, पूण केदें व्हडलें वरदान तुजें आमकां। सदांच तर एकूच फळ आमी खेलें जाल्यार आमकां बिलकूल बरें रावचें ना। तूं सोम्या आमची रूच जाणाय, तूं सोम्या आमकां वळखताय। मनीस कुडाक तूं तुज्या गोपान दवरताय। तुका दिनवास आनी आर्गां सगल्या वायटांतली मारेगार पिडेंतली तूं आमकां वाटायताय। ह्या दिसांनी बरोच पावस पडला, जायतीं आमच्या भावा भयणीचीं घरां बुडल्या, जायतीं कोसळून गेल्या। तुज्याच हातान ह्या आमच्या भावा भयणाक आमी दवरता सोम्या। तुझ्या बापा हांव तुका दिनवासता आयच्या दिसा खातीर ह्या सांजेच्या वेळार आमी सगळीं हांगासर एकठांय जाया तुका नमस्कार करून तुका आर्गां दिवन हो वेळ आमी तुज्या संगाताक सारून आदीन जाल्या तुजी कृपा आमचेर उतरची वेगवेगळ्याचेर एक एक म्हज्या भावा भयणाचेर मोगळा जेजू 2 दिसा तूं म्हाका राखताय सांबाळटाय 2 दिसा ह्या तुज्या देव मंदिरांत सांबाळ करता हो वाल करून तूं म्हाका बरी भलायकी दिताय हे सगळ्या म्हज्या जिविता खातीर देण्या खातीर तुका दिवपासता मोगळा जेजू ह्या दिसांनी जायतो पावस घालून जायती बुट्टी आयल्या जायती घरां मळ्ळ्या जायती झाडां पडून जायती बाबूळ जग जाल्ली आसा तूं घरां मळ्ळ्या बापा ताचेर सगळ्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी रात आमी सांबाळ शेत कामत्यांक जेजू वावर करून जायती आडकळी जाल्या शेतां बुडल्या वावर करून मेळना बापा
संकुलान ताका राख आनी सांबाळ आमच्या शेता पाटाचेर तो बोलून आसून वागता म्हूण तुमच्या पळय मागता बापा तुका आर्गां तुका जेजू दिनवास तुका जेजू वाखाणणी तुका जेजू महिमा तुका जेजू Gloria paso, Padre colpa, Dogra gati, Papa tuka, Arcadina, Tuja moga, Gayon kota. मंदिरांत हे वेळार हांव हाजीर आसा हे देव मंदिरा खातीर कार कांदिता आनी वापरता आयज वागीवन फ्रांसीस शावेराच्या पिरतुचेच्या चिखलेचे आमचे इगर्जेचो स्थापनेचो दीस आमी सुमारला ह्या आमच्या देव मंदिरांत सदांच सुंदरपणान हाजीर आसा आमच्यो गरजो दुखी कोती सुखां पिडे वेळार सदांच तुका मेळून आमकां एक सुवेग फावो करता हे देव मंदिरांत वावुरतले आमच्या कांतरिगारांक हात करप आसत तुका आर्गां दिनवास आनी महिमा आमचे खातीर जाय तो भार केल्लो वावुरता हे सगल्या तांच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी सदांच सांगता तुज्यो कृपेक आशिर्वादान तूं आत्म्याच्यो गटायेक तूं भोगतलोय आनी राखतलोय म्हूण आनी तुका आर्गां दिता वातांता आनी दिनवास तुका जेजू महिमा तुका जेजू थँक यू जीसस प्रेज एंड ग्लोरी टू युअर नेम दिसा खातीर आनी वेळा खातीर आनी तुवें म्हाका हाजीर केलें म्हणून तशेंच आमचे नातें भावगड्याक बसपाक तुका दिता आर्गां तुका दिता फादर वॉलनेस आसत आर्गां तुका दिता जेजू फादर तुगेल्याक आसत आर्गां तुका जेजू सगळे भितर देवचाक आसत जेजू पेन्सी आमच्या घरांत बरी राखून सांबाळ म्हाका आनी म्हजे धन्या खातीर तुका आर्गां दिता जेजू म्हाका जाय तें तुवें तूं आटायलां जेजू आर्गां तुका जेजू महिमा तुका जेजू वाखाणी तुका जेजू दिनवास तुका जेजू अनंतमान तुका जेजू जेजूचें उतर आमकां ताचे हाजीरपणाची खात्री जेजूचें उतर परगोड जाता तितलेय सुवातेर
जेजूचें हाजीरपण आमकां भोगूंक मेळटा तर शांत मोनान देवाचें उतर आमी आयकुया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसू. मातेवा पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमा. जेसून मुळे बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दोनया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्यो आनी सुपुल्यांक उक्त्यो केले म्हूण हांव तुका दिनवासतां. ओय बापा, हेंच तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हज्या हातान घाल्लें आसा आनी पुताक कोणूच ओळखना, बोगोर एकलोच बाप. तशेंच बापा कोणूच ओळखना, बोगोर एकलोच पूत. ज्या मनशाक पूत आपले कुशेन बाप दाखयत तोच. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. जेजू म्हणटा, म्हजेशी येवन विसो घेयात. आयज आमी सगट हांगा हाजीर आसलोली जेजूशी आयल्यात. आयज आमी दिसभर आमच्या काम करून व आमचे राठाबोळींनी काशेर जाल्या, पूण जेजू ह्या वेळार आपल्या सरशी आपोवन आमकां विसव दिता. देवान आमकां जण एकल्याक जल्मात हाडून वेगवेगळी देणी दिल्यात, वेगवेगळे गूण दिल्यात. एक एकल्याक एके एके भाशेची देणी, एक एकल्याक एके एके भाशेचे गूण. जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्योय आनी सुपुल्ल्यांक उक्त्यो केल्योय म्हूण जेजून बापाक दिनवासलो. जसो जेजून बापाक दिनवासलो तशें आमी देवाक दिनवासूंक गरज. हांव तुका दिनवासतां हो आमचो विशय. तर आतां आमी जण एकली गुप्तेपणी ओगेपणान आमच्या काळजान मनान देवाक दिनवासचें. Song D15, page number 55. Jesu maka tuji koro, suki sumi soshin muda. Tuझे बघो, माझा जीवी
बोगो मागनाची बी नावो जेजू आनी पोदरी तुझे बोगो मागनाची बी नावो जेजू आनी पोदरी जेजू म्हाका तुझा
भावा भयणानो, जेजू आमचे मोदें आसा, देव पोत तो आमचे सोडवणे पासत खुर्सार मेलो, आमचे पासत आपणाकूच खाली केलो. जेजू आमचे पासत इतलें केलां तर हांवें जेजू खातीर कितें केलां? हांव जेजू क्रिस्ता पासत कितें करतां? हांव आमच्या सुम्या जेजू पासत कितें करतलो? इलो वेळ ओगीपणान नियाळ आमी करुया. गायन घेवया D43. तुका आमची गरज, जेजू सर्वोंडारा, तोकलेच अशें जालें, तशें आमी तुका आमची जेजू सर्वोंडारा, तोकलेच अशें जालें, तशें आमी तुका. दुसरो दीस काळखांत स्वल्पांतो मेल्या सफाई करून, वाचूंक लोल्याक सोडून, पातयून परतून हाडून, तुजी दया माया आनी बापाचो सगळ्यांक जगून दिवूं, तुका आमची गरज, तुका आमची गरज, जेजू सर्वोंडारा, तोकलेच अशें जालें, तशें आमी तुका आमची गरज, जेजू सर्वोंडारा, तोकलेच अशें जालें, तशें आमी तुका. गोरान वाड्यात रस्त्यार, गांवांत
देवा बापा, तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू पासत आमी कितें केलां, करतां आनी करतल्या होच इलो नियाळ केला. आमच्या जिवितान आमी तें पाळूंक आनी हे वरवीं तुका बापा आमी सगल्यांनी सगल्या वेळार दिनवासूंक तुजी कृपेचो आदार आमकां दी. हे वेळार आमची कालती मागणी आमी जण एकल्यान उच्चारुया, जेजू मुखार दवरुया. भोव पवित्र संस्कारान जेजू आमचे मुखार हाजीर जालो आनी हो वेळ आमी ताचे सांगाता सारला आनी आमची जण एकल्याची मागणी ताचे मुखार दवरता आसतना ह्या वेळार उगडास कर जाणी आपणा पासत तुका मागूंक लायला. जांकां मागण्याची गरज आसा, जांकां देवाच्या सांगाताची गरज आसा, तांचो उगडास कर. तुजी नदर जेजूचेर दवर. खेरीत भाशेन जेजू ह्या वेळार तुज्या हातान आमी घालता.
ह्या दिसांनी जो वेदर आमचो आसा, आमचो क्लायमेट, पावस पडत आसा, पावसाची आमकां गरज आसा दुबाव विरीत, पूण त्याच बरोबर चड पावस पडतय जाल्यार आमकां आमच्या जिविताक, आमच्या शेतां बाटांक तो खत्र्याचो. देखून दुनिया तुजे लागीं मागता, हो पावस तुज्या हातान घे, आमकां गरज तितलो फावो कर आनी आमकां वायटांतले निवार. खेरीत भाशेन दुनिया तुज्या हातान आमी घालूंक सोदता, जी सगळीं पावसाक लागून बडे बेघर जाल्यान, थोड्यांची घरां मोडल्यान, थोड्यांच्या घरांनी उदक भरलां. पावसाक लागून जांकां निसंटन जालां तांकां सगल्यांक दुनिया तुज्या गोपान आमी उबारता. फावो ती बुजवण तांकां दी आनी आश्वासन की तूं तांचे बरोबर आसाय म्हूण, सदांच आसतलोय म्हूण. आमकां जणेकल्याक दुनिया जाय ती देणी जाय, आमी मागूंक नकळो दुनिया, पूण तूं सगळी आमच्यो गरजो पळय. तूं सगळ्यो आमच्यो गरजो जाणाय देखून तुका जाय ते भाशेन आनी तुका जाय तेन्ना ती आमकां फावो कर. खेरीत भाशेन दुनिया तुज्या हातान घालता. ह्या दिसांनी आमची गोंयची असेंब्ली मान्सून सेशन चालू आसा. दर एका आमदार मंत्र्याक आमी तुज्या हातान घालता. आमचो सभापती स्पीकर ताकाय दुनिया तुज्या हातान आमी दिता. हे असेंब्लीचो सगळो वेव्हार ताणें बरे भाशेन चलोवंक तूं दुनिया ताचेर आशिर्वाद घाल आनी सगळ्या पक्षवादांतलो ताका निवार. मागता दुनिया आमच्या चीफ मिनिस्टर आनी ताचे बरोबर ताचो आख्खो कॅबिनेट, सगळे जे मिनिस्टर आसात आनी तांचे बरोबर वावरतात तांकां सगल्यांक तुज्या हातान घालता दुनिया. तुज्या हातान घालता दुनिया. आमच्या लोकांचे हुस्के, आमच्या लोकांचे प्रश्न ह्या सभाघरान वयर काडटल्या, भोव करून ऑपोजिशनान आसलेल्या आमच्या आमदारांक आपणाच्या फायद्याक न्हय, वो सरकाराचेर आड वचपाक न्हय, पूण लोकांच्या गरजांक, लोकांच्या प्रश्नांक कान दिवन तांणी आपलें तोंड उगडूंक तूं तांचेर आशिर्वाद घाल. सरकाराचेर तुजो आशिर्वाद घाल, आयकूंक, लोकांच्यो गरजो, लोकांचे हुस्के आयकून घेवंक, समजून घेवंक तांकां फावो कर. जे वेगवेगळे एक्सपर्ट्स आसात, सायंटिस्ट आसात, एक्टिविस्ट आसात, तांचे आयकून घेवंक दुनिया तांकां देणें दी म्हूण मागता. आनीकूय जायती आमची मागणी आसा. इल्लोसो वेळ उगीच रावन जेजूक पळोवन ती आमच्या मनान हाडुया. जेजूचो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जाता आसतना सगळी आमची मागणी बराबर एक करून जेजून शिकयलेले प्रार्थन आमी बापाक व्हडल्यान उच्चारुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं,
तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राज आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. देवाची वाखाणी करुया. सदैव जावं देव, सदैव जावं देव, सदैव जावं देवाचें भोव पवित्र नांव, सदैव जावं देवाचें भोव पवित्र नांव, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव जावं जेजूचें भोव पवित्र काळीज, सदैव जावं जेजूचें भोव पवित्र काळीज, सदैव जावं जेजूचें भोव अमोळीक रोगोत, सदैव जावं जेजूचें भोव अमोळीक रोगोत, सदैव जावं जेजू भोव पवित्र आनी साक्रामेंतांत आल्तरा वेल्या, सदैव जावं जेजू भोव पवित्र आनी साक्रामेंतांत आल्तरा वेल्या, सदैव जावं देव आत्मो सांत बुजवंडार, सदैव जावं देव आत्मा सांत बुजवंडार, सदैव जावं देवाची माय भोव भाग्यवंत आंकवार मारी, सदैव जावं देवाची माय भोव भाग्यवंत आंकवार मारी, सदैव जावं मारयेचो पवित्र आनी कोताबीन गर्भ संभोव, सदैव जावं मारयेचो पवित्र आनी कोटावीन गर्भ संभोव, सदैव जावं मारयेचें अनुदवंत कुडी आत्म्या सयत स्वर्गावरण, सदैव जावं मारयेचें अनुदवन कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हरून, सदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सदैव जावं भाग्यवंत जुजे मारयेचो भोव निर्मळ पोती, सदैव जावं भाग्यवंत जुजे मारयेचो भोव निर्मळ पोती, सदैव जावं देव ताच्या बोडव्या आनी भोगतांताय, सदैव जावं देव ताच्या पडव्या आनी भक्तांताय.
सत्य